दोग जाणांनी हेजेर धाड मारलो, ताका मारून उडयलो. मेलो म्हूण कळटरेक ह्या दोग जाणांनी पळ काडलो. सोनारवाडो चाळ सांतिमळ राया वाठारात खुनाची घडणूक घडली. 3 जाण भाड्याचे कुडीत रावताले. 2 रूम पार्टनरांनी कांय किरकोळ कारणांक लागून ओडिसाचो खागरेश्वर ह्या 40 वर्साच्या दादल्याच्या तकलेर नेटान दांडो मारलो, जाका लागून ताका आगताक मरण आयले. हे घडणुके उपरांत दोगांय दुबावितांनी फुज्यो काडिल्ल्यो. एकल्याक पुलिसांनी अटक केला, जाल्यार एकल्याचो सोद चालू आसा. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज सांतेमर राय हांगा मर्डर जाले कडेन आसा. आनी मर्डर म्हणले जाल्यार जो खागेश्वर साबार म्हूण तो 40 वर्सांचो भुरगो आनी तेजे बरोबर आनी 2 जाण तेजे रूम पार्टनर जे आसात, हे सांतेमर राय हांगा जे गोल्डन हावज चाळ आसा ह्या चाळी रावताले. आनी हो कितलेशे दीस जाले हे थंयच रावतात. राती खंय तरी तेंची रूम पार्टनराली झगडी जाली, ती सुद्दां सोरो पिता आसतना आनीक खंय तरी 2 जाणांनी ह्या खागेश्वर जो आसा हेजेर धाड मारलो आनीक ताका मारून उडयलो. हो मेलो म्हूण कळटरेक ह्या 2 जाणांनी पळ काडलो. पळ काडटरेक ते खंय तरी वचून रावले. तितूंत भितर एकट्याक मायनाक कुडतरी पुलिसांनी धरले कडेन आसा. आनीक जो मेन एक्यूज आसा हो सद्या एक्सपांडींग आसा. आनीक मायनाक कुडतरीचो जो PI आसा अरुण गांव देसाय हो सद्याक हेणी सद्याक टीम काडले कडेन आसा आनी ताका धरपाक सद्या धाडले कडेन आसा. हेंची टिमीन जे PI अरुण गांव देसाय जो लीड करता हेणी जी टीम काडली, ह्या टिमीक एकटो जो आसा तो पळोवन खंय तरी वचोन रेल्वे रावतालो, थंय ताका अरेस्ट केले कडेन आसा. आनीक सांगपाचें म्हळ्यार हो खागेश्वर साबार जो आसा हो 40 वर्सांचो आसा आनीक तो ओडिशाचो रावपी आसा. आनीक ते हे जातरेक सद्याक मायना कुडतरी पुलिसांनी सद्याक फिंगर प्रिंट्स आनीक स्क्वॉड डॉग हाडून सद्याक आपल्यालो पंचनामा केले कडेन आसा. आतां पळोवचें पडटलें की PI अरुण गांव देसाय जो आसा ही जो दुसरो एक्यूज आसा हेका धरपाक कितपक मुखार सरता तो पळोवचें पडटलें. कित्याक ऑलरेडी तेणी एकट्याक धरले कडेन आसा आनी तेजो क्ल्यूय मेळ्ळे कडेन आसा की दुसरो एक्यूज खंय गेले कडेन आसा म्हूण तो. कित्याक तांकां सद्याक एकट्याक धरलो म्हणटरे एक क्ल्यू हो रोखडोच मेळटलो. कित्याक तेंचे आधार कार्ड बी आसात ही तांकां मेळ्ळे कडेन आसात. सद्याक मायना कुडतरी पुलीस जे आसात हे सद्याक थंय इन्वेस्टिगेशन करतात आनीक दुसऱ्याकय रोखडेच धरतले अशें म्हणून मायना कुडतरीचो PI जो आसा अरुण गांव देसाय हेणें सांगले कडेन आसा. ही आमगेले सोनोरोडा राय गांवांत सोनोरोडा म्हणटा ते वाड्यान आनी क्लोज टू सांतेमळ. आनी हिंगा ते सगळे हिंगा चाळ केल्या आनी ते चाळींत सगळे ते वाड्यान दवरले. आनी सद्याक हें कितें काम म्हणल्यार तेंगे व्हेरिफिकेशन बी जाल्लें आसा. हें कडेन जालें लोकल बीट पुलीस सगळें व्हेरिफिकेशन बी जालां. आनी म्हाका दिसता ते सगळे सदां हे सगळे लेबर आसताय ओडिसाचे झारखंडचे जावं तुगेले हिंगाचे ते बिहारचे बी ते सदां तुगेले सांतेमळार आसताय. तेंगेले मागीर तेंकां कितें जाता अशें करून गेम बी चलताय. गेम चलता आसतना तेंकां मागीर अशें करून गेम चोयलो आसतना तेंकां कितें बॅटींग कोत्ताय ते एकामेका फुडें हो जिखतो तो जिखतलो स्मॉल बी कितें जाल्यार ते बसाबस जाले आसतले मागीर मागीर येयले तेंगे ते जालां. सो हांव म्हणटा आतां सद्याक PI बी येयला, सगळे पुलीस टीम येयला, स्क्वॉड येयला आनी हें येयला पुलीस ते डॉग स्क्वॉड बी येयला आनी इन्वेस्टिगेशन कोत्ताय ते. आनी हांव शुअर आहा की ते कोण तो मर्डर केला ताका जरूर दितले. कित्याक थोडे जाणांगे तेंगेले हेंय मेळना तांकां कितें काम म्हणल्यार आधार कार्ड बी मेळना आनी ते इन्वेस्टिगेशन बरें जातलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.